YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. आणि आयज हांव डिनराक करता मोमोज. कोण कोणा लायक कमेंट करून सांगा ओके. आनी म्हाका जाय जाणां रिक्वेस्ट केलो की मोमोजा रेसिपी हाड म्हणून. आयज फायनली हांव मोमोज करता आनी कितू दिसांनी म्हणपाचें आयज हांव करतलें. लास्ट हांवें केलो म्हाका दिसता व्लॉग हांवें अपलोड केलोलो डिनराक अशें करून केलोलें. सो आयज म्हणलें मोमोज करया आनी स्टेप बाय स्टेप हांव तुमकां दाखयतलें सगळे इन्ग्रिडियंट्स बीन कितें घालपा जाय ते. आनी चलो आतां किचनान या. हिंग हांवें मैदा घेयला, हिंग ब्लॅक पेपर, हिंग कोथमीर, हिंग पियाव घेयला, हिंग कॅरट, हिंग घेयला हांवें तेल, हिंग घेयला मीठ, चिकन, गार्लीक आनी इल्लेशे टीस्पून अशें हांवें चिली फ्लेक्स घेतले हांवें. फर्स्ट म्हणटाय तें पीठ म्हूण हांव दवरतलें ओके. तुमकां दाखयता. आनी मैदा न्हू आमी दोगांक खावपा न्हू, सो हांवें मैदा एकटू घेयला. आतां अदेंगे अशें करून फॅमिली जायते आसतले, 4 जाण आसा 6 जाण आसा. तुमगे कितू फॅमिली आहा न्ही तितू तुमी मैदा घेयाय. सो हांवें इतलो घेयला मैदा. आमकां कोत्ता पीठ मोडपा. पीठ कित कित लागता दाखयता. आतां फर्स्ट घालया मैदा, इल्लेशें मीठ घालें, इल्लेशें हांव तेल घालता. उदक घालपा जाय. आतां पीठ मोडटा. A few minutes later. हेचें पीठ मोडला. हेचें चड हें करपा न्हू कित्याक उकडपाचें न्हू म्हणजे हें जाता न्हू. सो हेचें पीठ मोडला. आतां मातशें वक्तान फुगोवन दवरपाचें बंद करून आनी तेदो म्हणलें सगळे इन्ग्रिडियंट्स हांव घालतलें ओके. आनी तुमकां दाखयतलें. आतां फर्स्ट हांव एड करता चिकन. हें बोनलेस चिकन घेयलां तें हांव एड करता. 3 मोठे पियाव घेयले सो ते एड करता हितून. आनी हिंग आहा गार्लीक चॉप्ड केलें गार्लीक ती एड करायली. ओके. आनी ही गार्लीक हांव दवरतलें म्हणजे सॉसा. आनी चिली फ्लेक्स हांवें घेयल्या 1 टीस्पून सो ती एड करता. कॅरट घेयला. कॅरट हांवें अशें करून बारीक केला चोय हे भाशेन घालता कॅरट. हांवें घेयला ब्लॅक पेपर पावडर 1 टीस्पून सो तो एड करता. आनी हिंगासो इल्लेशें तेल 1 टेबलस्पून तेल घालाय. चॉप कोरिएंडर इल्लीशी एड करे आनी उदती इल्लीशी दवराय. आनी इल्लेशें मीठ एड कराय. बरें करून मिक्स कराय. हां सगळें बरें मिक्स जावपा जाय. आतां न्हू पीठ न्हू बरें हें जालें. चड वगत दवरून मातशें सॉफ्ट जालें ओके. टेंशन घेयनाकाय. हांव पीठ चड मोडपाक बीन जाय चड मोडपा नाकाय. धाकलें धाकलें न्हू गोड करता हांव. हेचे भाशेन अशें करून धाकलें गोड अशें करपा जाय. धाकलेशें आं चड व्हड न्हू. हेचें धाकलेशें गोड अशें करपा जाय. आनी आतां लाटपा जाय पातळ अशें करून. इतू सायजां चड व्हडलो न्हू ओके. अदर जाण अशें करून व्हडली बीन करता मागीर तें हावो बरें दिसना. म्हाका जाल्यार धाकलें लायक ओके. एक पाटी हांवें व्हडलें केलो न्हू मागीर तो न्हू आख्खो अशें करून मैदा लागता भितर फिलींग बीन कांय लागना ओके. आतां तितून हांव मोमोज घालतलें आनी इल्लेशें उदक घालपा जाय ओके. कित्याक तें उकडटाय न्हू उकडपा दवरपा जाय ताका लागून इल्लेशें उदक घालपा जाय आनी गॅसीचेर दवरपा जाय ओके. सो स्टिमर न्हू बंद करून न्हू दवरपाचें आनी केदो उदक न्हू बॉयल जाता तेन्ना ओपन करून न्हू तेतून मोमोज घालपाचें. न्हू ऑयल लावपा जाय कित्याक तें लागून शिरी पडना म्हणून. फिलींग हांव करता.
हे बरें फिलींग आतां हें मिक्स कराय आनी हितून घालाय. ओके, एक पाटी कायलें हें पोंत आहा तें अशें करून प्रेस कराय. ओके, आनी अशें करून दवडाय हे भाशेन. हांव सारकें परफेक्ट ना अशें करून हें करपाक, म्हाका कशें करून जाता हांव तुमकां दाखयतां. पण अशें करून रावंडूय करता जाल्यार रावंडूय बीन करपा जाता. पयलीं हांव हें तुमकां दाखयतां. लास्ट पोता तें अशें करून कराय. परफेक्ट जालें ना बट बरें आहा. ओके, 11, 12, 13, 14. सो फ्रेंड्स आतां 14 मोमोज केले आनीकूय करपा आहा, पण हे पयलीं हांव घालता आनी ऑलमोस्ट 20 मिनिट्स अशें करून कळपा जाय ते. ओके, सो तेका लागून पयलीं हें घालता आनी हें न्हू मागीर न्हू सुकताय. आतां तूं म्हणटली हे 3 केलेच हांवें दाखयलें ना म्हणून. ओके, रावंड तें दाखयता तुमकां. उदक ऑलरेडी बॉयल जाला, सो तेका लागून पयलीं घालता आनी हें जे सुकताय हें पयलीं घालता आनी उदक हें जालें स्लो कराय. इल्लीशी हितून घालया कोरिएंडर घालया मातशें. हाय फ्लेमीचेर दवरया. ओके, उदक लेस जालें जाल्यार उदक इल्लेंशें घालपाचें. ओके, बंद करून चोवपा जाय. ओके, सो 15 या 20 मिनिट्स टायम दवरया. तुमकां न्हू हांव रावंड कोत्ताय तें दाखयतां कशें करून. हे पीठ लागलां, प्लीज एक्सक्यूज कराय, पीठ लागलां अशें करून करायचें. हें इजी वे, तें मातशें न्हू तुमकां डिफिकल्ट लागतलें कारण फर्स्ट टायम कोत्ता जाल्यार तें ट्राय अशें करून करपाचें. भितर घेयाय अशें करून बोट घालाय, अशें करून बोट घालाय, अशें करून कराय. दवरपा जाय. अशें करून करून अशें मागीर काडून. ओके, आतां करुया सॉस. सॉसी हांव टोमॅटो यूज करतालें, ते बरें बॉयल करपा जाय आनी थोडे चिलीसूय घालतले, रेड चिली सुकलोल्यो. 2 टोमाट घेयला आनी 4 मिरसांग घेयला. अशें करून आमी बॉयल करपा जाय सारकें. A few minutes later. आतां हें बॉयल जालें, सारकें फुटपा जाय. टोमाट न्हू सारकी फुटपा जाय. ओके, आतां हांव चटणी करतां आनी चटणी हें आतां टोमॅटो हांवें निवपा दवरलो मुकलें. ओके, साल काडाय आनी मिक्सरान घालें. आनी अशें करून घालें. आनी हें उदक बीन कांय घालपाचें न्हू, विथआउट वॉटर ग्राइंड करपा जाय. पेस्ट जाला. हितून हें उदक बीन कांय ऍड केलें ना, कांय ऍड करपा शिरी पडना. ओके, टोमाट आनी चिलीज बरो हीट जाला. आतां इल्लेंशें तेल घालता. आतां घालता गार्लीक. ओके, करपाक दिवपा शिरी पडना गार्लीक. पेस्ट केला तो ऍड करपाचो. सोया सॉस ऍड करता. इल्लेंशें मीठ आनी मीठ ऍड केलां लास्ट. रेडी जाली. आतां सॉस घालता बाउलान. गरम मोमोज रेडी जाले. आतां मोमोज काडटा.
यमी मोमोज आता हातान सांगताय कशें लागल ते हांवें कितू केलेचे आं इतू हांवें केले आनी हे रावंड ते एश कोन केले आनी हे पयलीं म्हाका जायनासलें करपा पण आतां म्हाका शिकलें आतांचे बसले पण मातशी हें जालें आं शेप प्लीज एक्सक्यूज कराय आमी हाताय कितू पोटा भूक लागल्या म्हज्या मोमोज म्हणल्यार आमगे फेवरेट मुगे जाल्यार फेवरेट मोमोज टू गुड ट्राय करें हिंगा व्हिडिओ बीन एंड करता मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जाल जाल्यार लायक कराय शेअर कराय सब्सक्राइब कराय टिल देन सी यू इन द नेक्स्ट व्हिडिओ बाय